समजा तुमी सगळे बरी आसात. हांव राफाल देमार्गा. आमची मुलाखत हो म्हजो सीझन 1 काबार जावन आतां सीझन 2 म्हजो सुरू जाता. सीझन 1 आमी जायती नव्या कलाकारांक आमच्या तियात्रिसांक हांवें हाडलेले आसात. तशेंच आतां सीझन 2 ह्याय म्हज्या प्रोग्रामाक आमच्या मुलाखतांक हांवें नव्या भुरग्यांक हे म्हज्या प्रोग्रामांत हांवें हाडल्यात. तशेंच हे म्हजे प्रोग्राम तुमकां हर एक म्हयन्याक दुसऱ्या सोमाराक 8 वरांचेर इंडियन टायमिंगाचेर तुमकां पळोवंक मेळटलो. आशेन रावता. तुमी जो म्हाका पयलो तेंपो दिला तसोच होय सीझन 2 तुमी म्हाका आदार करतले म्हणून आनी हो म्हजो प्रोग्राम तुमी पळयतले म्हणून. आमची मुलाखत हे भेटेक आयज आयलेली आसात. आमची ल्हानशी भुरगीं आयज म्हाका चड गोर भोगता कित्याक पोलीस पावट हांवें ह्या ल्हान भुरग्यांची आयज आमची मुलाखत घेता. हीं भुरगीं कशीं तियात्रांत पावलीं आनी कितले तियात्रांत नाचलीं आनी कितले एवॉर्ड गेले तीं तुमकां सांगतलीं. तशीच तांची मामी म्हज्या बराबर आसात आनी तेंय एक म्युजिका हितून भितर सरलेलें आसा. सो ताचे लागीं आमी विचारुया, भासाभास करुया आनी तांचें नांव आनी तांचो गांव तांचेच लागीं विचारुया. तुमकां पळोवन आयज हांव चड खुशाल जालो आनी आमची मुलाखत हे कार्यावळीक तुमकां माय मोगाचो नमस्कार. म्हजें नांव डेलन सोजा. हांव कावलोशी रावता. म्हजें नांव डेल्फिया आनी हांव तेजो भयण आनी हांव कावलोसी. ही म्हजी दोगांय भुरगीं डेल्फिया, डेलन. दोगांय किंग स्कुलान शिकतात. एकले नायता आसा णवेक आनी एकलो आहा सवेक. दोगांची आवड चड आनी चड म्युजिकान, एक्टिंगान आनी कसले तरेचे तांकां एक्टींग या म्युजीक आमी गांवांत वेतात. आनी बाय तूं खंयच्या स्कुलान शिकता आनी तुजें नांव? म्हजें नांव डेल्फिया आनी हांव किंग स्कुलान शिकता. Okay. म्हजी आवड म्युजीक करप, कांतार म्हणप आनी फुटबॉल खेळप. आतां तूं तुमची भुरगीं दोगांय तुमची भुरगीं तुजी भुरगीं दोगांय सारकें टॅलंटेड तुमचें तांकां हांवें पळयलां म्हज्या तियात्रांत तीं नाचल्यात आनी तांणी दोगांनी काम केलां. वय तुजी भुरगीं कशीं तियात्रांत बसवलीं हांव म्हणूंक सोदता की तुमच्या फॅमिलींत कोण तियात्रिस्ट आसा वो आपुणूच येयलें टॅलंट? कोविडाच्या टायमार ती अशीच बसून आसलेली आमी आनी चिंत्तालीं म्हाका कांतारां करपाक खूब आवड आनी इगोर्जीन कोयर करप, कांतार करप, इगोर्जीन वाजोवप म्हाका पयलींच सावन खुशी आसलेली. जेन्ना हांव ल्हान आसतालें कुमन्याक गेलो तेन्ना म्हाका ते कोयरान वचोंक दिसतालें. भितरल्या भितर आवाज येतालो म्हाका कोयरान वच. आनी जेन्ना म्हाका इस्कॉलान केन्ना कांतार करूंक आपयतालीं, एक्टींग करूंक, डांस करूंक आपयतालीं तेन्ना हांव पयलेंच टिचर म्हाका पयलीं घे. हांव सेंट मॅरीज कॉन्वेंटान शिकतालें चिंचोण्या. थिंगा म्हाका कसलेंच डांस कांतारां करप म्हणल्यार नेजल खंय आसा. सिस्टर पयलीं आपयताली, टिचर पयलीं आपयताली यो म्हणून. मागीर ती म्हजी आवड वाडत गेली. जेन्ना म्हजो दादा मामा म्हणटाले तुवें बरे भाशेन मार्क्स घेवपाक जाय तुजे एग्जामीक. आनी मागीर हांवें तेन्ना प्रिन्स जॅकोब म्हण ताचो तियात्र बरोच हीट वयतालो. प्रिन्स जॅकोबाचो तियात्र म्हणल्यार सगळीं कामां टायमार जातालीं आनी इस्कॉलाचें शिकोवपी टायमार जातालीं. ती उमेद कशी आसली. तुका तियात्राक वचोंक जाय म्हणून? वय तियात्र आनी तेजी कॉमेडी म्हणल्यार 2-3 दीस आमी तीच कॉमेडी रिपीट घरा कडेन तीच एक्टींग करतालीं परतून परतून आनी तीच आमी रिकॅप अशें परतून तेणी कशें एक्टींग केल्लें, कशे भाशेन म्हणलें, कशी भाशेन ती कॉमेडी जाली आनी तीच सेंटन्सां आमी रिपीट करीत रावतालीं. आनी हेच भाशेन ती उमेद आसली म्हणून आमी आमचो होमवर्क, आमचे क्लास वर्क, आमचे मार्क्स, रिपोर्ट सगळें बरें जातालें आनी तियात्रीची उमेद आसली आमकां पळोवपाक उमेद आसलेली म्हणून आमी
ती आनी हुशार जावपाक लागलें. एक दीस हांव अशेंच चिंततालें केन्ना म्हाका एक दीस संदी मेळटली तियात्रान काम करूंक या एक्टींग करूंक. केन्ना अशें जातालें हांव केन्ना ते माचयेर वयतलें आनी केन्ना एक दीस एक ना एक तेंपार म्हाका चान्स मेळटलो. पूण जेन्ना म्हजो ल्हान आसतना धाडा म्हजो सोंपलो फायनान्शियल डिफिकल्टी येयल्यो आनी मागीर हांवें चिंतलें काम करपाचें. पयलें आयएटा ऑफ्ताक गेलें सगलें म्हजे एलायन्साचे कोर्स केले केला आनी मागीर हांव बॉम्बे इंटरव्यू दिलो आनी थिंगा सिंगापोर एअरलायन्स आनी डेल्टा एअरलायन्स तितून काम केलां आनी हिरानंदानी पवय थिंगा काम केलां. हांव गोंयां येयलें 2-3 वर्सांनी आनी तेन्ना रोकडीच एक सोयरीक येयली म्हाका आनी मामी म्हणपा लागली आतां काजार तुजें मागीर काजार जावपाचें परतून मागीर काजार जावपाचें मागीर परतून हांव वयतालें रोखडें 1 वर्सा भितर म्हजें बाय मागीर 3 आनी 4 वर्सान बाब मागीर तरी पसून हांव घरा कडेन आसलें. मागीर तूं म्हाका बोर बेजार येवपाक लागलो. तूं काजार जालें मागीर तूं बॉम्बे येयलें मागीर तुका सोयरीक केलें तूं काजार जालें. होय मागीर काजार जावन भुरगीं जालीं. तूं केन्ना तियात्रान नाचलां? होय हांव तुवें म्हणलां इस्कलान बी नाचलां बट वॉट अबाउट म्हणजे प्रोफेशनल म्हणजे अशें स्टेजीर नाचलां इगोर्जीच्या तियात्रान नाचलां आनी हेर तियात्रान नाचलां. कोणाच्या तियात्रान? मोंतेरोच्या तियात्रान एल्विसाच्या तियात्रान नाचलां. म्हाका हिरोइनीचो रोल दिल्लो. मागीर एकदां हांव पेंचीम धाकटुलें नाटकुलें केलेलें. सगळे दोतोर आसलेले आनी हांव तितून चेडूं. आमचे नाटकुल्याचें नांव आसलेलें डायबिटीज भियोवपाची न्हू. डायबिटीज बरी पूण हाव टू टेक केअर ऑफ इट. सो तेचेर आमी नाटकुलें केल्लेलें. हांव तितून तेंची भयण आनी भाव भयण आमी सगळीं. सो तुमी आतां इतलें तियात्र नाचलें तुमी केन्ना गोंयच्या भायर खंय गेल्या? ना आमकां केन्ना संदी मेळोंक ना. आतां आमी आमचो यंगस्टर्स बॉय अपकमींग तो कसो ह्या तियात्रान हांवें ताका पळयलां म्हज्या तियात्रान ताणें बरें कांतारां म्हणलां आनी बायण म्हणलां चडान म्हणलां. सो तुजी भुरगीं हे तियात्रान कशी भितर सरलीं? तांकां तियात्राची आवड आनी वो कोण कॉमेडी पार्ट तांकां चड आवडटा. कॉमेडी कोण करता? तो करता तें करता? ते हो कॉमेडी करता आनी ते ताका सपोर्ट करता. कॉमेडी म्हणजे आमच्या रक्तानूच आसा. कांतारां करता आसतना एकामेकाक किडायत आसतना कॉमेडी करून किडावपाचें. हांव तेंचे कॉमेडी एकामेकाक भाव भयणां सदांच तूं जाणा की एकामेकाक किडायतात मोदें झगडटात मोदें एक जातात आनी मोदें तेंची कांतारां मुळात किडावप. कांतारां करून तेंची कॉमेडी करून एकामेकाक किडावप. हांव सदां म्हणटालें तुमी तियात्रान कित्याक वचनात अशें तुमी एकामेकाक किडायतात कांतारांतल्यान कोंकणी कांतारांतल्यान एकामेकाक किडायतालीं. आनी खंयची कांतारां तियात्रांतलीं कांतारां तो ट्यून घेवन मिस मॅच करून तितून एकामेकाक किडावपाचें. तुजो गो तियात्रीस्ट ना? ना ओके. म्हाका दिसता तुज्या तांकां येयला दिसता म्हाका. होय. सो आतां तूं इस्कलान शिकता. तूं कितलेक आसा? 6th. आतां तूं फुडाराक तूं कितें तुजें एम्बिशन तूं कितें जावंक सोदता? दोतोर, आदवोगाद, तियात्रीस्ट? म्हाका म्युजिशियन जावपा आनी ऑटोमोबायल इंजिनियर जावपा उमेद आसा. ओके. आनी तुजी मामा गाडी तुका सपोर्ट करता? होय. आनी तूं बाय? आनी हांव फुटबॉल खेळपाची आनी म्युजीक करपाची आनी स्पोर्ट्स सायन्स भाग घेवपा उमेद आसा तुका. आतां तुज्या मामान सांगलां ते भाशेन तूं बरें फुटबॉल खेळटा जाल्यार खंय खेळटा म्हणजे गोलकीपर बॅक फ्रंट खंय खेळटा? हांव गोलकीपर आनी स्ट्रायकर खेळटा. हांवें 3 गोल मारले हॅट्रिक आनी हांव जायते फावटी बेस्ट गोलकीपर म्हाका इनाम मेळ्ळो. आनी तूं केन्ना गोंयच्या भायर पावला? होय. स्कूल टिमी आमी दिल्ली गेली आनी आमी गोवा टिमीन पंजाब आनी आंध्र प्रदेश गेली.
मणिपूर तमिळनाडू आनी मागीर बांगलादेश सिक्कीम. सो समजता तूं सदांच अशेंच फुडें तुवें बरी टिमीक खेळचें आनी जायते गोल मारचे. ओके. आतां म्हाका सांगशी तूं ह्या तियात्रान तूं कसो भितर सरलो? तुका कोणाचो सपोर्ट चड, मामाचो ओ डॅडाचो? दोगांयचो. तुका उडासा तूं कितले तियात्र नाचला? हांवें दोनूच तियात्रान नाचला. दोन न्हू, तीन तियात्रां नाचला तो. ओके. पयलें हेड तियात्रां नाचला. ओके. मागीर अशेंच एक दीस ताणें कांताराक नायटिंगेल वॉयस ऑफ गोवा 2023 ओके. तातूंत भाग घेतलेलो. हम्म. ताका पयलो अवॉर्ड मेळ्ळा आनी ऑल गोवा. आनी मागीर जेन्ना आमी भायर सरून वयतालीं रविंद्र भवनांतल्यान भायर सरतना तेन्ना आमकां मिलाग्रिस ते चांदोर मेळ्ळो. हांव केन्ना वळखूंक नाको, हांव तेजें नांव जाणा. मिलाग्रिस चांदोर एक सर आसा, पूण तो येयलो आनी सांगलो आपणागे तियात्रांत तूं एक्टींग कर. तुका तेका ओके. आपणाक तूं तियात्रांत तुजें पूण ते मिलानीन तेका केन्ना चोयल्लो म्हणजे तियात्रान बी एक्टींग करता तो? ना, तेणें फकत तेजें कांतार पळयल्लें आनी तेन्ना फायनलायज जावंक ना, रिजल्ट देखून येवंक ना. ओके. तो विनर जातलो. ओके. कॉम्पिटिशन. ओके. तेणें कांतार पडलें. आमी बेश्टीच भायर येयलेलीं. तेन्ना ब्रेक पडलो, हाफ टायम पडलो. आमी बेश्टी भायर येयलेलीं. तेन्ना म्हणपाक लागलो आपणाक तूं तियात्रान आपणाच्या तियात्रान काम कर. पूण ताका खबर ना आनी आमकांय खबर ना ताका इनाम मेळटलो मेळपाचो ना. तेच्या पयलीं जालें मागीर तेका तो तेगे टॅलंट पयलीं एप्रिशिएट केली तियात्रान यो म्हूण आपणाच्या. ओके. आनी अशेंच तेणें मागीर तियात्रान ताका एक संदी दिल्ली. ओके. खंयचो तियात्र तो? तियात्राचें नांव कितें? गेट लॉस्ट. गेट लॉस्ट. मिलाग्रे पयलो दुबय, मिलाग्रे चांदोर पयलो दुबय आसलेलो आनी हांवें ताच्या तियात्रांनी कॉमेडी केल्या. सो आमचो तुजो आनी म्हजो डायरेक्टर एकूच असो सारको रायट. आनी मागीर मिलाग्रे मागीर आनी खंयच्या तियात्रान गेलो? तेजे जायते तियात्र जाल्ले कांदोली, नॉर्थ गोवा. म्हाका तेन्ना रिसर्च पडटा तेन्ना लोक म्हाका एप्रिशिएट करता, ते म्हाका पयशे दिताले आनी म्हजे डायरेक्टर सांगताले बहुत चेडो तूं एक्टींग करता. तूं एक्टींग केला न्ही? एक्टींग आनी सिंगींग. कसो एक्टींग केलें तें? कॉमेडी. खंयच्या तियात्रान? मिलाग्रेसान? सो तुका बरें टॅलंट आहा. एनीवे म्हाका सांग तूं अशेंच फुडाराक आनी पुडजोडो आनी ताका म्हणटाले आमचो हें बॉयरा भाशेन एक्टींग करता, तेंचे कांतार बी उडक्यो मारून करप आसले. आतां तुजें चेडूय नाचता तियात्रान? वय म्हजे तुका तियात्रान ताणें वय तुजे तियात्रान नाचले. आनी तूं कशें तियात्रान भितर सरलें? म्हजे भाव ताचो एक्टींग पळोवन म्हाका उमेद आसली कांतार म्हणप तियात्रान आनी एक्टींग करपाक. आनी म्हणजे तूं सांगूंक सोदता तुजे भावाचें चोयन तुका उमेद येयली तियात्रान वचपाची अशें. आनी तें कितलें तियात्र नाचलां? 2 तियात्र केलाय तेमी, ओके. पूण गांवचेच, आमचे गांवचेच. सो प्रोफेशनली तूं तियात्रान लायक प्रोफेशन म्हणल्यार ते पयलो तुमचो तियात्र केला, गेलो नाजाल्यार बेश्टे हेडान तियात्र. वय सो तुका सदांच फूड आसतलो पयले तियात्रान म्हज्या तियात्रान भितर सरलें म्हणून न्ही? वय. आनी ती म्युजीकूय करतात केन्ना ती म्हणटात चान्स मेळटलो कित्याक तेजे ग्रेड बी जाले, हेचेय ग्रेड जाले. सो तेजे कितले जाले ग्रेड? तेजी आतां ही 7th ग्रेड आसा. ओके. आनी हेची 4th ग्रेड. 4th ग्रेड. वय. सो तें कितें वाचता? तें किबोर्ड वाजता आनी गिटारूय वाजता. आनी? आतां सॅक्साफोन हें करता. ओ रियली? सो आय एम व्हेरी हॅपी तूं सॅक्साफोन शिकता म्हणून. आनी बेगून शिकोन तुवें म्हज्या तियात्रान वाजोवंक जाय. ओके. आनी तूं कितें शिक करता? ड्रम शिकता? गिटार आनी वायलीन. वायलीन. तुका गिटार शिकोवंक आनी वायलीन शिकोवंक तुका कसो तुका उमेद येयली? केन्ना ती तियात्रान आसतात तेन्ना ते एक इलेक्ट्रीक गिटार चोरून म्हाका उमेद येयली गिटार वाजोवप. आनी एक फावटी हांव कोयरार आसतना म्हजी मामी गायनां करता तेन्ना म्हाका वायलीन चोवपाक उमेद जाली आनी केसो सावंड
येता ती ही. ओके कळ्ळें. सो तूं मामेचो तुका उमेद दिली. तूं आतां सगळें तूं सारको फूल जाणा वाजो गिटार जाणा. कितें गिटार ती शो करतात रेस्टॉरंटान बी शो करतात तुमच्या आमच्या रेस्टॉरंटान आनी कोणाच्या फर्स्ट बर्थडे वेडिंग एनिवर्सरी शो करतात ते. सो Two men. तो. तूं मेन होय. तें गिटार वाजता आनी तो हांव गिटार keyboard. वाजता आनी तें कीबोर्ड Singing वाजता. together. सो सिंगींग तुमी इंग्लिशीन करता वो कोंकणी इंग्लिशीन. इंग्लीश कोंकणी दोनी. होय. ओके. सो आज केन्ना शो आसले तूं कांय सांगेल म्हणटो तूं येतलो आजून आनी तूं वय. गूड. आय एम व्हेरी हॅपी. ओके. अशेंच तुमी फुडाराक तुमी बरी पोडजोडून आनी ही कोंकणी मायभास जी आमची आसा ती सदांच तुमी फुडें व्हरोन हेच म्हजें हांव आनी हांव समजता तुमी ही कोंकणी भास सदांच मुखार तुमी व्हरतली म्हणून. आतां तूं आसता म्हणून सांगलो म्हाका तूं होय. कितें चिंता सॅक्सोफोन ओ ना ट्रम्पेट. ना हांव कीबोर्ड वाजता ओके आनी म्हाका खूब आवड इगोर्जीन कोयरां करपाची. ओके सो हांव कोयरान वाजता आनी ती उमकीच 8वीच तरेची खुशालकाय म्हाका येता जेन्ना हांव वाजयता आनी हांव गायता तेन्ना म्हाका त्या दिसा पयलीं म्हाका न्हीदूच पडनासली. ओके म्हणजे हांव जेन्ना वाजोवपाक लागलें म्हाका न्हीद पडनासली आनी हांव म्हणटालें ओके व्हेरी नेक्स्ट 4 जालीं 2 जालीं 2 जाल्यार ती म्हाका दिसतालें 4 जालीं म्हणून सकाळची सकाळीची Okay. आनी म्हाका न्हीद पडनासली आनी म्हजें कांतार सोंपलें जालें म्हणटकीर हांव घरा येवन हांव एकलेंच रिमेंबर करतालें हांव कशें कांतार केलें आख्खे दीस भर म्हजो तोच उगडासानूच वयतालो आख्खो दीस. ओके मागीर अशें स्लोली मागीर हो गिटार घेवन येवपाक लागलें. मागीर तेंय म्हणपाक लागलें म्हाकाय वाजोवपाक जाय. मागीर हांव म्हणूंक लागलें तुमी चल तुमी दोगांय वाजोया तूं कीबोर्ड आनी गिटार आनी हांव सिंगींग करतां. मागीर अशें करून करून आमी एक कोयर घडोवन हाडलो. सो आतां इगोजीन तुमचो ओन कोयर आसा. होय. सो तुमी तिगूय जाण आनी आसात आनी खंयच्या इगोजीन तुमी आतां काबलोसी इगोर्जीन आसात. हां थिंगा आसात. ओके. आनी तूं गांवांत खंयच्या तें सांगूंक ना म्हाका. हांव गांवांत काबलोसी काजर जाला पूण गांवांत आसोलनाचें. उसोणेचें. होय ओके. आतां तूं कीबोर्ड सारक्यान होय फूल जाणा होय सगळें होय वाजोवंक. होय. आतां तूं कीबोर्ड वाजोवंक जाणा. वय. आतां फाल्यां म्हणटो एक तियात्र तुका येयलो वो कितें फंक्शन येयलें जाल्यार तुज्यान कीबोर्डाक म्हणजे एक तियात्रान तुका हांगा जाता वय मातशें प्रॅक्टीस जाय जाय पडटली. पडटली. वय. इतली पोडजोडटात म्हणजे म्युजीक आनी तूं तियात्रा हितून फिल्डांत तांकां केन्ना अवॉर्ड बी मेळ्ळा. होय तांकां अवॉर्ड मेळ्ळा. एका नायटिंगेल वॉयस ऑफ गोवा अवॉर्ड मेळ्ळा. मागीर तांकां कला अकॅडमी 2 फावटी अवॉर्ड मेळ्ळा. सी आल्वारीस कांतारांक कॉम्पिटिशन घेतलेलें पयले फावटी अवॉर्ड मेळ्ळा. मागीर आनी एक दुसऱ्या वर्सा तांकां फर्स्ट प्रायज मेळ्ळो. आनी अशेंच जायते आमची काबलोसी गॉट टॅलंट तितूंकूय भाग घेतलेलो. Okay. तितूंकूय अवॉर्ड मेळ्ळा. फर्स्ट प्रायज मेळ्ळा. कांतारांक वाजोवप हें वाजयतालें तो गिटार म्हणटालो. सो दोगांयनी आपणाचें ओन कांतारांक घडोवन आपणागेलें करून तांकां अवॉर्ड मेळ्ळा आपणाची टॅलंट दाखोवपाक. आनी आमचें कोण कितें कसलें फिगोचीन आमचें फंक्शन आसल्यार कोंकणी मसाला बीन कोंकणी सॉंग वाजोवपाक आपयल्यार आमी धांवून वतात आनी आमकां अशें लिरिक्स दिवपाक जाय वो म्युजीक बरोवपाक जाय नाका. आमचें ऑलरेडी मोतींत आनी रोगतांतूच आसा. होय. आतां तें तूं म्युजीक बरोवपाक जाणा. आनी तेणें हेड तियात्रांक तेणें वाजयलां कीबोर्ड वाजयलां. म्हणजे तियात्र हेड तियात्र आख्खो कानावालाचो आख्खो फूल वाजयलां. ओके गूड. आनी तुमच्या बी तियात्रान भाग घेतली आनी अवॉर्ड मेळ्ळो. एक संदी दिली तुवें तांकां तियात्रांक भाग घेवं प्लस तुवें आमकां अवॉर्ड सहकार केलो. तें म्हाका इतलें व्हडलें खुशालकाय ती. आमी कितें करूंक जाय हे आमचे ल्हान भुरगीं जे आतां हे पालकार येतात तांकां उमेद दाखोवंक आमी कितें पूण तांकां दिवंक जाय. दिलें म्हणून तांकां मातशें खोशी भोगता. हां चोय म्हाका हें मेळ्ळा आनी केलें आनी कितें मेळटलें म्हणजे एक उमेद वाडटा उर्बा वाडटा. इतलें ल्हान आसतना तो तियात्रान अवॉर्ड मेळप म्हणल्यार एक 8वीच तरेची खुशालकाय.
जे मेरेन हांव हे गोंयांत एक तियात्र कोता सदांच तुमी म्हज्या तियात्रान आसतले आनी म्हाका जाय तुमी चड आनी चड फुडें पावंक आनी ही तुमची कला जे तुमच्या वक्तांत आसा ती बरी दाखोवची आनी आमच्या ऑडियन्सांक तुमी तुमची कला दाखोवन आनी तुमी बरी उंचल्या पावण्यार पावल्यार पळोवंक हांव मागता हीच म्हजी मागणी. आतां आमच्या ऑडियन्सांक एक तूं कांतार म्हणून दाखोवशी वेळ सांग कोरस. ओय पांची चाल सोयवाचे झाडांनी तूं पोरलेले फुलांनी फुललेले वेगळ्या वेगळ्या फळांनी दाटलेले शेता दोंगर वेळो सागूर माणका मोत्यांत दोऱ्या भितर गोवा सोबीत कितले गिरेस्कायेन बोल्लेले नोकेत कशे तूं म्हण बांदले गोवा गोवा आमचे गोवा गोवा बांगराचे गोवा गोवा सुखीचे गोवा गोवा सगळ्याच मोगाचे. वाव व्हेरी गुड. आतां तुजो टर्न. ओके. तुका नसाय जाता डॅडी म्हाका बरो करता म्हूण देखून तूं म्हज्या लागीं झगडटा ल्हान किजिरां करून डॅडीचो मार म्हाका पडटा तुज्या चुकल्यांक लागून तुका ही नसाय जाता बावी म्हजी आपूण बायको ता देखून. म्हाका जेन्ना ही जावन आसली आमची अपकमींग भुरगीं आनी म्हाका चड खुशालकाय भोगली. पयलेच फावट हांव ह्या भुरग्यांची हांवें एक आमचे मुलाखत म्हजे भेटे खातीर आयली देखून आनी स्पेशली तांची मामी सदांच म्हणटात माय पायचो सपोर्ट आसल्यार सदांच भुरगीं वयर सोंपतात. हांव मागता जायतीं भुरगीं आमची अशीं आसात आनी तांकां माय पायचो सपोर्ट मेळोना. मागता तांच्या माय पाय लागीं अशींच भुरग्यांक एक कोंकणी भास फुडें व्हरून तुमी तांकां आदार करचो आनी समजता अशींच तुमी ही कोंकणी जी तुमी आतां तें पावल मारलां तियात्राचे हितून तुमी बरी पडजोडू आनी तुमी बरी मुखार पावूं हेंच म्हजें आवडे. तर तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. आमची मुलाकात तुमी येयली देखून हांव चड खुशी जालो तुमी येयली म्हणून आनी म्हजे तुमकां धाकलेशी आमची मुलाकातान तुमकां म्हजो एक कप तुमकां दिता. वाव थँक्यू. कसो लागलो तुजो फोटो? बरो लागलो. आनी तुका म्हजें धाकलेसो गिफ्ट. थँक्यू. ओके. ऑडियन्स आनी मामीक दिना जाल्यार मामीक राग येतलो देखून मामीकूच. ओ वाव थँक्यू. ही तुमकां दोगांयकूच. आनी चॉकलेटीक तुमी मातशें झोपो नाकात तुका जायते चॉकलेटी आसात. ओके. थँक्यू. मोगाच्या बाबड्यांचो हांव राफाल देमारगांव तुमकां सगल्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी समजता ही आमची मुलाकात जी हर एक म्हयन्याक दुसऱ्या सोनवाराक इंडियेच्या टायमाक 8 वरांचेर सुरू जातली आनी ही आमची मुलाकात तुमी पळोवची आनी जायतीं आमची अपकमींग भुरग्यांक हांव हे आमची मुलाकातान हाडूंक हांव म्हजो प्रयत्न करतलो हाडूंक हांव ट्राय करतलो. आनी विसरो नाकात सबस्क्रायब आनी लायक करूंक. तर तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं. आनी तुमकां सगल्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं आनी समजता ही आमची मुलाकात तुमी म्हजी पळयतली म्हणून. देव बरें करूं.